उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 47. अशें जुजे फारावशी गेलो आनी ताका म्हणलें, म्हजो बापूय आनी म्हजे भाव कानांत थावन आपल्या गोरवां हिंडाक आनी आसले तितलेंय घेवन हांगा पावल्यात, आनी आतां ते गोशेन प्रांतांत आसात. ताणें आपल्या भावांतल्या 5 जाणांक व्हरून फाराव मुखार तांकां उबें केलें. फारावन ताच्या भावांक विचारलें, तुमचो वावर धंदो कितें? आनी तांणी फारावक जबाब दिलो, आमी तुजे चाकर गोरवां राखणे. आमचे पुर्वज तोच धंदो करून आयल्यात. आनी त्या फुडें तांणी फारावक म्हणलें, कानान गांवांत इतलो दुकोळ पडला की तुज्या चाकरांच्या हिंडाक थंय चोरो मेळोच ना. देखून आमी हांगा रावूंक आयल्याव. तर उपकार करून गोशेन प्रांतांत पेन्ने करूंक तुज्या चाकरांक मान्यताय दी. तेन्ना फारावन जुजेक म्हणलें, गोशेन प्रांतांत तांकां रावूं दी. आनी तांचे मदले कोणूय इकमतीन हुशार मनीस आसात जाल्यार तांचे आदीन म्हजोच हिंड घाल. हो इजिप्ताचो गांव तुमच्या दोळ्या मुखार आसा. बरें तर तांकां गोशेन बऱ्याशा जाग्यार आपलें ठिकाण करूं दी. आनी तुज्या भावां मदें बरे हुशार राखणे आनी परामोस करतात तसले आसात जाल्यार म्हज्या जनावरांचे मुखेल राखणे करून दवर. उपरांत जुजेन आपल्या बापायक व्हरून फारावक दाखयलो. आनी जाकोबान ताका आशिर्वाद दिलो. आनी फारावन विचारलें, तुजी पिराय कितली? जाकोबान फारावक जबाब दिलो, हांगा थंय फिरून हांवें काडल्यात तीं वर्सां सगळीं 130. म्हज्या पुर्वजांनी काडल्या तितली न्हय. तांचे परस थोडी पूण कठीण वर्सां तीं जावन आसलीं. जाकोबान फारावक आपलो आशिर्वाद दिलो आनी फाराव सोरशिल्लो कडसरून गेलो. त्या उपरांत जुजेन आपल्या बापायक आनी भावांक इजिप्ताच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार फारावन हुकूम दिल्लो त्या पोरमोणें रामेसेस प्रांतांत तांकां जमीन दिली. आपल्या बापायक, भावांक आनी उरलोल्या गोराब्यांक भोव ल्हान आसली तांकां लेगून जेवणा खाणाची सगळी तयारी जुजेनूच केली. आख्ख्या संवसाराचेर भूक दुकोळ इतलो कडक जावन गेलो की जेवण खंयसरूच मेळनासलें. आनी इजिप्तांतलो आनी कानांतलो लोक भुकेन भागून अशक्त जालो. ओरोप विकून पुंजायलोले सगळे दुडू जुजे फारावच्या राजमालांत पावते करी. इजिप्तांतले तशे कानांतले सगळे दुडू सोंपले तेन्ना इजिप्तांतलो लोक जुजेशी येवन पोराडटालो, आमकां जेवंक खावंक दी. तुज्या दोळ्या मुखार आमकां उपाशी मरूंक सोडूं नाका. आमचे सगळे दुडू सोंपले. जुजेन तांकां सांगलें,
तुमचे कडेन दुडू नात जाल्यार तुमची जनावरां दियात. ताचे बदलेक हांव तुमकां जेवण खाण दितां. हे परी तांणी आपली जनावरां हाडलीं आनी जुसे तांकां तांच्या गोड्या, मेंढऱ्या, बोकड्या, गोरवां आनी गाडवां पोरमणे जेवणा खाणाचो माल दितालो. त्या वर्सा ताणें तांच्या जनावरांचे बदलेक तांकां ओरव दिलो. तें वरस सोंपलें तेन्ना फुडल्या वर्सा ते ताचे कडेन येवन म्हणूंक लागले, ही गजाल आमच्या दोनया कडची आमच्यान लिपोवन दवरूंक जायना. सोत तें हें, आमचो सगळो दुडू सोंपलो. आमच्या जनावरांचे हिंड दोनयाच्या ताब्यांत आसात. आतां दोनया मुखार दवरपाक आमच्या कुडी आनी आमचे जमनी भायर आमचे लागीं आनीक कांयच उरलोलें ना. आमी मरून ना जावंक आनी आमची शेतां पाड जायना जावंक जेवणा खाणा बदलेक आमी आमकांच आनी आमची जमीन दिता. हे परी आमी फारावचे चाकर जातल्यांव आनी आमची जमीन ताच्या ताब्यांत जातली. आमचो जीव सांबाळूंक आमी न्हय मरूंक आनी जमीन पाड जायना जावंक इल्लें बी आमकां दी. फारावच्या नांवान जुसेन इजिप्तांतली सगळी जमीन विकती घेतली. सगळ्या इजिप्तकारांनी आपली शेतां विकून काडलीं. कित्याक बुकेचें जाळ वाडत रावलें आनी सगळी जमीन फारावच्या ताब्यांत जाली. इजिप्ताचे एके शिमेर थावन दुसरे शिमेर जुसेन सगळ्या लोकांक चाकर करून सोडले. फकत याज्ञिकांच्या हातांत आसली ती जमीन जुसेन विकती घेतली ना. तांणी तांची जमीन विकची पडली ना. कित्याक फारावन तांच्या उदारपसणाक कांय तरी पेन्सांव थारायलोलें आनी फारावन दिल्ल्या पेन्सावांतले ते जियेताले. जुसेन पर्जेक म्हणलें, आतां हांवें तुमकां आनी तुमची जमीन फारावच्या नांवान विकती घेतल्यात. तुमची शेतां वसूंक हें आसा तुमचें बी. पिकाच्या वेळार तुमी फारावंक 1/5 वांटो दिवंक जाय. बाकीचे 4 वांटे तुमची शेतां रोवंक, बियांक आनी तुमकां, तुमच्या घोराण्याक आनी तुमच्या भुरग्यांक जेवणा खाणाक दवरात. लोकान जबाब दिवन म्हणलें, तुवें आमचो जीव राखलोय. तुका मानता जाल्यार सायबा आमी फारावचे चाकर जातल्यांव. म्हणटच आख्ख्या इजिप्तांत पिकाचो 1/5 वांटो फारावंक दिवंक जुसेन एक कायदो परगटलो. हो कायदो आजून पर्यंत चालू आसा. फकत याज्ञिकांची जमीन फारावच्या ताब्यांत जाली ना. अशें इस्रायेलाची सोसोत इजिप्तांत गोशेन प्रांतांत जियेली. हांगा ती 2 गिरेस्तकायेन बरी वाडली आनी भुरग्या बाळांनी सुफळ जाली. जाकोब इजिप्तांत 17 वर्सां जियेलो आनी अशें ताची सगळी पिराय 147 वर्सां.
मरणाक लागीं पावलोलो तेन्ना इस्रायेलान आपल्या पुताक जुसेक आपोवन व्हेलो आनी म्हणलें, तूं तर खरेंच म्हजो मोग करताय. तुजो हात म्हज्या जांगळा पोंडाक दवर. आनी विस्वाशी मोगान म्हाका लेखतलोय आनी म्हाका इजिप्तांत पुरचो नाय म्हूण सोपूत दी. हांव मरतोच आनी म्हज्या पुर्वजांक एकवटतोच. म्हाका इजिप्तांतलो भायर व्हर आनी तांच्या तोंबूत म्हाका पूर. जुसेन ताका जबाब दिलो, तुका जाय तशें हांव करतलो. जाकोबान म्हणलें, म्हाका सोपूत दी. जुसेन सोपूत दिलो आनी जाकोबान आपल्या पलंगाच्या उशार आपली मान बागयली.